घरात पातोळी करताना गावभर घमघम येता. तूप घालून खाल्लारी कसं लायक टेस्ट. पातोळी करचे स्टेप बाय स्टेप दाखवत. फर्स्ट एक अर्ध कप दोसा राईस अर्ध गंटो तिंबोचे. एक 10-12 ಏಲಕ್ಕಿ अर्ध कप तांदळाक अर्ध वळ नारळ जाय. एक 130 ग्राम गोड हंगाम ग्रेट करून घालतस. अशें केल्यार मस्त सुलाब जाता. ಏಲಕ್ಕಿ पिट्टी आणि थोडे मीठ घालून घेवन अशी धाडून घेवचे. मिक्सिन घालारी हे पेस्ट जाता. सो मिक्सिन घालून ती जो हाताने अशी घालल्यार पुरो. 1 टेबलस्पून सोयी, सना कुडको गोड, रुचीक मीठ आणि थोडे उद्द हांगा चड घालचेना. हांव हांगा 1/4 कप मात्र उदक घाला. ल्हान वाटूचे. हांगा कन्सिस्टन्सी पण आहे ती सम दाटस. पेडवणाक उदक घालून मांडी धुवून घेवन सना उजेर धुवून घेवया. हळदी पानाचे दूध आणि मूळ कान घेवन दिग पान असल्यार हांव हांगा कट्टून घेतला. 12 पान रेडी जाला. बिलकुल देवने ना कशी घालना की तशी राबता. सो हे आता परफेक्ट कन्सिस्टन्सी. आम्ही चूर्ण केलेले मध्ये घालून घेवचे. चूर्णाक पातळ फोव पिट्टिकोन घालेत. मोवसाणीक लाय असल्यारी लाय पिट्टिकोन घालेत. पातोळी आम्ही नागर पंचमे करचे. कसं लायक म्हळे तशें म्हळ्यारी तोंडा उदेत आशिल्लें. आता मीडियम फ्लेमान तू एक अर्ध घंटो शिजोवका. आमची वरसरी को सब्सक्राइब करें ती वीडियो सुद्दां लायक करून शेअर करें ती. थँक्यू. टेक केअर. बाय.